like, subscribe, and get notified. सगळ्यांक तुमकां येवकार. म्हजें नांव सेसिल रॉड्रिगेज आनी आमी कला रतन मान प्रेस कॉन्फरन्स घेता कित्याक आमचे गोंयचे कलाकारांक त्रास करपाक कला अकॅडमीन एक नई पॉलिसी काडल्या आनी ताजेर उलोवपाक आमचे मुखार आसा फ्रांसीस कोएलो, संदेश प्रभुदेसाय, देवेश मोगे आनी मिस्टर कुलदीप कामत. आयची प्रेस कॉन्फरन्स ही आसा ती मातशी वेगळी गजालीची आसा. कला अकादमीच्या संदर्भात जरी आसली तरी जो आमी इश्यू घेतिल्लो, कला अकादमीचो इश्यू घेतिल्लो, त्या इश्यूच्या संदर्भात पूण तो इश्यू घेतकच कलाकारांनी एक जेन्युइन इश्यू घेतलो आनी तो इश्यू घेवन ताजेर विधानसभेन चर्चा जाली आनी स्वता मुख्यमंत्र्यान मान्य केलें की येस खुबशे सारकें ना जाग्यार आमी सारके जाग्यार घालतले, आर्टिस्टांची कमिटी करतले आनी आमी बाकी सगळ्यो गजाली जाग्यार घालतले, म्हणजे आमी बोवाळ घालतले तें सगळें मान्य करतकच ती कला अकादमी कलाकारां बरोबर सुडाचें राजकारण खेळपा लागलें आनी ताजी देख कशी ही आमकां थंय पळोवपाक मेळ्ळी. ती म्हणजे राजदीप नायकाचें गांव जाला जाणटो हें नाटक आनी ताजे पुरस्कार जवळ जवळ 80च्या लागीं प्रयोग जावपाक लागले. प्रयोग जाल्यात कितले प्रयोग खंयच्या नाटकाचे अशें जाले ना. टोपी नाटकाचे जे पयलीं नाटक लंडनाक वता जी खूब अभिमानाची गजाल. कला अकादमी धरून, कला संस्कृती खातें धरून, गोंय सरकार धरून सगळ्यांक एक अभिमानाची गजाल आशिल्ली. अशे तरेचें जें नाटक, त्या नाटकाचो प्रयोग 16 ऑगस्टाक कला अकादमीक जाले आनी ही जाता तेन्ना पयलीं पयलीं फॉर्म भरपाचें बी सारकें कांय जाग्यार ना, पडलें ना वचून थंय लेटर दिवचें पडटा. तें लेटर ताणें 2 तारखेक दिलें. 8 दिसां भितर हे येतात, कारण तिकिटाचें नाटक जायरात करची पडटा, तिकेटी विकची पडटात, तो ऑनलायन तिकेटी विकतात, तिकेटी घेतात. हाका परमिशनूच घेना. परमिशन येत ना म्हणून फायनली ताणें वाचपूस केली जाल्यार ताका भितरल्यान कळ्ळें की ताका 14 ऑगस्टाक एक लेटर रजिस्टर्ड एडीन धाडला. आतां 14 ऑगस्टाक लेटर धाडला, तो रावता वळवय. 15 ऑगस्टाक सुटी, पोस्ट ऑफिसाची सुटी. नाटकाचो प्रयोग सांजचो 7:30 वरांचेर 16 तारखेक. ओके, सो अशा परिस्थिती भितर लेटर कितें आयलां तें खबर ना. भायर आसा लेटर कितें आसा तें खबर ना, कांयच खबर ना. फायनली पर्याय नासून तें लेटर आसूं दी अशें म्हणून राजदीप नायक ताची बायल रुचिता ही सगळीं कला अकादमीक गेली आनी कला अकादमीक तांणी लेटराची कॉपी मागली. जाल्यार ती लेटराची कॉपी हांव तुमकां वाचून दाखयता. ओके, जें लेटर 13 तारखेक ड्राफ्ट केला आनी सकाळ कॉपी दिता हांवें सकाळ अशें करून 14 मारला, प्रयोग 16 तारखेक. ओके, आनी ते सांगतात की हांव फास्ट वाचून दाखयता. लेटर तरी इट इज नोटेड बाय मॅनेजमेंट ऑफ कला अकादमी परमिशन वॉज ग्रांटेड टू यू फॉर परफॉर्मिंग युअर कोंकणी नाटक गांव जालो जाणटो ऑन 10th एप्रील पयलो. सबसिक्वेंटली ऑन 29th एप्रील. It is also noted that you have violated the limits of performance permission, violated by your act to beforehand publicizing your letter by reading it in front of the audience. आता खंयचेय लेटर जे आसा ते सरकारी लेटर ही म्हणजे प्रायवेट मालमत्तांनी ती पब्लिकली कोणाक ती दाखोवची न्ही, बिकॉज इट इज अ परमिशन. सो तो म्हणटा की यू हॅव व्हायोलेटेड इट by your act of beforehand and then subsequently circulating it on social media without the same being raised to the concerned authorities is an act with an intent to malign the image of Kala Akademi and its authorities. आता सगळ्याक खबर आसा की जेन्ना राजदीपचे पयलो प्रयोग करपाक गेलो तेन्ना पड्डी पसून सारकी फाटी फुडें जायनाशिल्ले, लायट सारकी चलनाशिल्ली, एसीचो प्रॉब्लेम आशिल्लो, हजार तरेचे प्रॉब्लेम आशिल्ले जे तुमी प्रेसान सगळें कवर केल्यात. आनी हे ताणें धाडस दाखोवन थंय येवन लोकां मुखार हें मांडलें की हें पळय ही अशी परिस्थिती आसा. हातूंत भितर कितें वायोलेट केलें तें आमी समजुपाक शकना. Your letter was, however, subsequently inwarded in Kala Akademi office on 30th April. In case you had any complaint of the shortcomings in the auditorium,
you should have reported the same instantly to the authorities concerned. It was reported. Immediately सांगला to the authorities. तू किती प्रयोग सोडून कलाकारांनी आम्ही पालासी भितर वचून थंय सांगपाक आनी थंय कोण आशिल्ले ताणी इमिजिएटली सांगला लेटर पसून बरोवन दिला सगळे त्या गजालीचे की हें सारकें चलना बिलना म्हणून जाल्यार ते सांगतात की अशें तरेन केलें दी मॅनेजमेंट ऑफ कला अकादमी वॉज अनहॅपी विथ दी वे यू हॅव प्रोजेक्टेड युअर ग्रीवेन्सीस. आतां एक कलाकारान खंयचीच गजाल सारकी चलना येवन मांडप इज तांकां अनहॅपी दिसता. However, considering this as a first instance, an opportunity was granted by allowing you to perform for another occasion on 26 July. Okay, 26 June. However, no improvement was noticed in your behavior, wherein it is noticed that you have circulated by way of uploading a video on the social media covering on additional points of grievances with regards to the repairs of Kala Akademi again, without bringing the same to the notice of the authorities. ऑथॉरिटीची नजरेक हाडून दिली ना म्हणून सांगता. ऑफिशियली लेटर दिला, सगळी कितें सांगला, ताच्या नंतर आमचें आंदोलनूय सुरू जालां. आंदोलनांतल्यान आमी सांगलां आनी हे सांगतात की तूं आमकां लेटर दिवपाचें सोडून थंय सांगता. दी मॅनेजमेंट इज देयरफॉर बाय नाव क्लियर that your motive behind putting such videos and publicizing the shortcomings noticed in the Kala Akademi beforehand without bringing the same to the notice of authorities is destined to malign the image of Kala Akademi and its authorities, which is exceeding the limits of permission for performance granted to you. At the last paragraph is important. The management has therefore taken this issue very seriously and sought for an explanation from you as to why the performance permission sought by you for performing your Kokni Natak on 16th August from 7 to 11 p.m. at Dinanath Mangeshkar Kala Mandir auditorium be not considered. Okay, तुका permission कित्याक आमी दिवचें, did not considered and the permission be denied to you in view of your repeated acts of exceeding the limits of performance permission. हे पयलें आनी शेवटचें लेटर. हाज्या पयलीं कला अकादमीन केन्नाच सांगलें ना की तुमी आमकां बरोवन दिली ना आनी हें केलें ना तें केलें ना, कांयच सांगलें ना. 2 फावट जाले, इशू जालो, जेव्हा सांगलें त्या इशूचेर बोवाळ जालो, आमी कला अकादमी मंडळान बोवाळ केलो, एसेंब्ली भितर इशू घातलो, सीएमान मान्य केले सगळ्यो गजाली. इतलें सगळें आसून हें अशें तरेन ताजें नाटक आडावन दवरून इमेजीन करा. 14 तारखेक लेटर धाडटात, 15 तारखेक सुटी, 16 तारखेक सांजचें नाटक. इट इज व्हेरी क्लियर की ताजें नाटक आडावन ताजें नाटक बंद करपाचो प्रयत्न कला अकादमीन ह्या अशें तरेन केलो एक कलाकाराचो. जे कलाकार आपल्याक फॅसिलिटी सारक्यो मेळनात थंय पयलीं भशेन सांगतात, तांचे कडेन सुडाचें राजकारण खेळपाचो जो प्रकार आसा तो कला अकादमीन सुरू केलो. हाजेर इमिजिएटली राजदीपान रोखड्या रोखडे त्याच दिसा ते लेटर मेळटकर हें लेटर रावलें ना, रजिस्टर्ड एडीच्या लेटराक रावलें ना. त्या लेटर घेतकर इमिजिएटली त्याच दिसा रिप्लाय दिलो. तो रिप्लाय दितकर नाटकाचो प्रयोग जालो. आमी नाटकाच्या प्रयोगाक गेल्ले, हांव गेल्लो, फ्रांसीस गेल्ले, बाकीचे गेल्ले, आमचो निमंत्रक गेल्लो, देविदास अमणकार सगळे गेल्ले आमी. थंय फ्रांसिसांनी रावन थंय पळयलें एक्झॅक्टली कितें प्रॉब्लेम जाता तें आमकां अनुभवपाक जाय आशिल्लें. तें जातकर ताजी कंप्लेनी, ताजी सगळी ग्रिवेन्सीस परत थंय दिल्यो आनी हें सगळें जातकर पयर 4 दिसांनी ती रजिस्टर्ड एडी ताका घरा कडेन मेळ्ळी. म्हणजे तुमी पळयात, लेटर 14 तारखेक पावता, 16 तारखेच्या नंतर 4 दिसांनी एडी आसा ती रजिस्टर्ड एडी आनी 16 तारखेक प्रयोग जो तांकां जावपाक दिवपाक नाका आशिल्लो. आनी जर ताणें हें पत्र वचून जर घेतलें नाशिल्लें जाल्यार ते दीस ताका थंय येवन आडावन तें कला अकादमी बंद दवरता आशिल्लें आनी सगळीं प्रेक्षकां येतले, त्या प्रेक्षकांचो बोवाळ जाता आशिल्लो. सो लकीली एक कळ्ळें म्हणून आमी मुखार गजाली करपाक लागले. मुखार कितें जालें तें फ्रांसीस संदेश बाबान सांगला पळय तशें आमकां कळलें दिनभरां, राजदीपाक दिनभरां 12 सुमार कळलें की असलें एक लेटर तेणी, आमी तुमकां लेटराची कॉपी दितली, असलें लेटर तेणी रजिस्टर्ड एडीन धाडला म्हणून. राजदीपाक हांवें सांगलें तूं थिंगा पाव रोखडो. तो थिंगा पावलो 4 सुमार. 5 ताका थिंगा मेंबर सेक्रेटरी मेळ्ळो आनी 5 मेंबर सेक्रेटरी मेळोन ताका सांगता हांव हिंगा 5:30 स लेगून आहा, ऑफिस 5:30 स लेगून चाले आसतलें, तुमी ह्या लेटराचो रिप्लाय दियात. आनी राजदीपान म्हणलें लेटराचो रिप्लाय आमी कित्याक दिवपाचो. तेणें म्हणलें पळय आमच्या लेटरान संदेशान वाचला पळय तशें तेणी लास्ट पळय कन्क्लुडींग क्वेश्चन विचारला
प्लीज गिव एन एक्सप्लेनेशन, शॉर्ट एन एक्सप्लेनेशन राजदीपान दिवपाचें की तुमचो परफॉर्मन्स आमी डिनाय करपाचो न्हू, आमी डिनाय कित्याक करपाचो न्हू. म्हणजे तेंचें कितें म्हणणें की तेजो परफॉर्मन्स तेणी डिनाय करूंक जाता. कित्याच्या फुस्तार डिनाय करूंक जाता, तेणी थिंगा स्पश्ट बरयलां वायोलेटेड द लिमिट्स ऑफ परफॉर्मन्स परमिशन. आतां परफॉर्मन्स परमिशन कित्याक आसता, आदी ते एक फॉर्म दितात, ते फॉर्मान बरयलेलें आसतलें तुमकां आमी हो जागो दिता परफॉर्मन्स, ही फेसिलिटी दितात, ही फेसिलिटी तुमी बरे तरेन वापरपाची. उणतीर काय लावपाचें न्हू, आमची स्टेज आहा ती पिड्यार करपाची न्हू, कितें लायटी फोडपाचें न्हू, तोहले सगळे तितून परमिशनान रुल्स एंड रेग्युलेशन्स आसतात. पूण सरकारान एक आर्टिस्टाक सांगूंक जाता तो स्टेजीर कितें उलयतलो आनी कितें सांगतलो. सरकारान सांगूंक जायना, सरकारान कोणेच कोणाकूय अशें सांगूंक जायना की बाबा तूं परफॉर्मन्स करतलो, त्या परफॉर्मन्साक तुवें कितें सांगपाचें, कशें उलोवपाचें, परफॉर्मन्सा बद्दल तुवें कितें करपाचें. आतां हांव तुका एक उदाहरण दिता. आयज हांव हॉटेलान गेलो रावपाक, हॉटेलान गेलो उपरांत तिका एसी चलना, बेडशीट सारकें ना, रुमान लायटी सारके ना. हांव हॉटेलकाराक सांगतलो न्हू बाबा तुमचे लायटी सारके ना, एसी सारके ना, सारकें करा म्हणून. हॉटेलकार थिंगा येतलो, थिंगा पळयतलो, ते कितें आहा तें दुरुस्त करतलो आनी म्हाका सांगतलो बाबा सारकें जालें. तोरी जायना जाल्यार हांव कितें करतलो, भायर सरतलो, बेजार जावन रिव्यू बरयतलो. रिव्यून कितें बरयतलो, हें हॉटेल सारकें पाड पडलेलें हॉटेल, हिंगा केन्नाच तुमी वचपाचें न्हू, ही रायट म्हाजी, ही हो म्हाजो हक. हांवें भायर येवन कितेंय म्हणूंक जाता हॉटेला बद्दल, कित्याक त्या हॉटेलान सारकी म्हाका फेसिलिटी दिवंक ना, हांवें पयशे भरले त्या हॉटेलान. म्हणून आमी कला अकॅडमीक राजदीपान आमी अर्देवरान तें लेटर तयार केलें आनी राजदीपान हें 3 पेजीचें लेटर आमी सबमीट केलें मेंबर सेक्रेटरीक, सायन करून ताणें सबमीट केलें. हें पळय लेटर आहा तें तुमकां हांव आख्खें वाचीना, तुमकां हांव कॉपी दितलो, आमी 10-15 कॉपी काडल्या. पूण आमी हिंगा स्पश्ट बरयलां की हो पळय नोटीस तुमी धाडला तो हो सामको इल्लिगल नोटीस. एक कित्याक इल्लिगल, बिकॉज द कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया गिव्स अस द रायट ऑफ फ्रीडम ऑफ स्पीच एंड एक्सप्रेशन. अंडर आर्टिकल 19(1)(a) ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया कोणाकूय कितेंय उलोवंक जाय ताका कॉन्स्टिट्यूशनान हक्क दिलेलो आसा आनी तेणें उलोवंक जाता कितेंचेरी. दुसरें म्हणल्यार रायट टू यूज पब्लीक स्पेसीस. कला अकॅडमी इज अ पब्लीक स्पेस. ते तेंचे बापायचे फात न्हू, तेजे पायन, त्या मेंबर सेक्रेटरीच्या पायन, मिनिस्टराच्या पायन ते बांदूंक ना, लोकांच्या पयशांनी आनी लोकांनी आनी सरकारान बांदले. तो तांकां रायट ना कोण वापरतलो आनी कोण वापरचो ना तें सांगपाक तांकां कांयच रायट ना. तो सेकंड पॉयंट इज रायट टू यूज पब्लीक स्पेसीस. थर्ड पॉयंट इज एफर्ट टू एड्रेस इश्यूज. आमी स्पश्ट बरयलां की हे पळय इश्यूज आहा ते मार्चांतल्यान चालू आहा. मार्चान तो ऑडिटोरियम बुकींग करून गेलो पळय तेन्ना ताका लोकांक सांगलेलें, ऑडिटोरियमच्या लोकांनी सांगलेलें की बाबा सावंड तुजो हाड म्हणून. हेजे अर्थ कितें जालें, सावंड सारको ना तुमी मान्य करता. मार्च गेलो, एप्रील गेलो, मे गेलो, जून गेलो, जुलय गेलो, 3 वर्सां तुमी कला अकॅडमी बंद दवरली. आतां 6 म्हयने तुमी म्हणटा सारकें जावंक ना, तुमी कितें चल्लें. ते एफर्ट्स आहा ते एड्रेस इश्यूज एड्रेस करपाक ते एफर्ट्स घेयना. पॉयंट नंबर 4 तेणें पळय राजदीपान बरोवन लेटर दिली. हे कितें म्हणटा तुमी आमकां सांगा न्हू. तेणें 30 एप्रिलाक बरोवन दिला, तेजी एक्नॉलेजमेंट दिला राजदीपाक, तेणी दिवंक ना. तेणी कितें मान्य केलां की बाबा आमकां लेटर मेळना, तेंय मान्य करिना. ते म्हणटा तुवें आमकां सांगूंकच ना. अरे कोण सांगूंक ना, आमी तेकाय सांगना आनी सीएमाकूय सांगना. सीएमाच्या ऑफिसान आमी आमचे अपॉयंटमेंट मागतना फोटो घेतले, आमचे कडेन प्रूफ आहा. पूण हे म्हणटा एक्नॉलेजमेंट तुमी आमकां सांगूंक ना. म्हणून आमी म्हणटा तुमी आमकां, आमी राजदीपान तुमकां सांगला, आमी तुमकां सांगला, पूण तुमी एक्नॉलेजमेंट करूंकच ना तेजें. मागीर हे म्हणटा लोक देर इज अ कॉन्ट्रॅक्च्युअल ब्रीच. कॉन्ट्रॅक्च्युअल ब्रीच हेजे अर्थ कितें जालें की ते बरयता वायोलेटेड द परफॉर्मन्स परमिशन which means or implies contractual breach. अरे खंय आहा तुमचें कॉन्ट्रॅक्टूच ना तुमचें, सिस्टमच ना तुमचें सामकें. आदी तुमी फॉर्म भरताले, ते फॉर्म्स एंड टर्म्स एंड कंडिशन्स ऑफ यूज ऑफ ऑडिटोरियम आसताले, तुमचें तें फॉर्मूय ना. आतां नये गजाल चालू केला, हे तेंचे बापायचे फात सजवता ते म्हणटा तुमी लेटर दिया आनी मागीर तो लेटर सरकारा कडेन वयतलो, मागीर सरकार परमिशन दितलें ऑडिटोरियम वापरपाक. तेंचे पायचे ऑडिटोरियम ते तुमी आमकां लेटर दिया ना, फॉर्म भरपाचें थिंगा ऑडिटोरियम फ्री आहा, तो डेट तारीख फ्री आहा, जाल्यार लोक येवन फॉर्म भरतलो, पयशे भरतलो आनी फंक्शन जातलें. तितून तेणी बरोवंक जाता की फाल्यां प्रायम मिनिस्टर येवपाचो जाल्यार तुमचो फंक्शन आमी कॅन्सल करूंक शकता, तें तेणी बरोवंक जाता. तितलें ते बरयता आनी दिता. ते तुमी रुल्स एंड रेग्युलेशन्स परमिशन ते हे कितें म्हणटा
यू हॅव वायलेटेड द कॉन्ट्रॅक्च्युअल टर्म्स. कोणाचो कॉन्ट्रॅक्ट? तुमी हा कॉन्ट्रॅक्ट, तुम्ही कॉन्ट्रॅक्टूय करिना आजकाल आणि तुम्ही म्हणटा कॉन्ट्रॅक्च्युअल टर्म्स आर वायलेटेड. मागीर लास्ट आफ्टर द 5th point 6th point आमी तांकां 2 केस लॉज आमी तांकां हिंगा बरोवन दिलेले आहा. फर्स्ट केस लॉज विजय इमॅन्युअल वर्सेस स्टेट ऑफ केरला 1986 AIR 748 that held that no individual can be compelled to act against their conscience or belief, especially in public forums. I'll repeat, no individual can be compelled to act against their conscience or beliefs, especially in a public forum. हे स्पष्ट केला ह्या केसीन हायकोर्ट ऑफ केरला, सॉरी सुप्रीम कोर्टान. दुसरो आमी केस लॉ ताका सांगला. In the case of Shreya Singhal versus Union of India 2015-5 SCC 1, the Supreme Court reinforced that the free speech cannot be restricted merely because it is critical or inconvenient. म्हणजे तुमकां आवडूंक ना, आमी तुमची टिका करता म्हणून तुमकां ते आवडूंक ना म्हणून तुम्ही रिस्ट्रिक्ट करूंक जायच ना, कोणेच रिस्ट्रिक्ट करूंक जायना. फाल्यां हांव म्हणटा म्हाका तुजो सरकार आवडना, तुजें सिस्टम सारकें ना, मागीर ती हक्क तो म्हाज्या म्हणून जाता. ह्याच्या पुस्तकात तुम्ही म्हाका ऑडिटोरियम दिवची ना म्हणून कोणें सांगला तुमकां? आमचे कॉन्स्टिट्युशनल रायट आसा. लास्ट थिंग आमी म्हणला की लिगल कॉन्सिक्वेन्सीस तुम्ही अनजस्ट डिनाय केले जाल्यार लिगल कॉन्सिक्वेन्स आहा की अंडर आर्टिकल 266 ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया वी विल फाइल अ रिट पिटिशन इन द हाय कोर्ट ऑफ बॉम्बे एट द गोवा बेंच अँड वी विल टेक यू टू कोर्ट. हे वाचल्या उपरांत थिंगा ते थरथर कापोंक लागले आणि मागीर तेणे उगी बारा म्हणले बाबा तुम्ही पैसे भरा तुमचो शो करा. आता आमी सगळ्या कलाकारांक सांगूंक सोदता हे घडल्या उपरांत कलाकार आमचे कडेन येता, कलाकाराक कोणाक हेजे पयशे मेळना, ग्रांटाचे पयशे मेळना, कोणाक कितें मेळना, कलाकार आमचे कडेन येता आनी आमी हे असली गजाली घेतलेल्योच आनी आमी ह्या गजाली फायट करतल्योच. आनी शो जाले उपरांत शोआक आमी बसलेले. शो जाले उपरांत आमी कितें तेंचे प्रॉब्लेम्स आहा त्या शोआ बद्दल, म्हणजे 16 तारखेक गांव जाला जाणटो त्या शोआन आमकां कितें प्रॉब्लेम जाल्ले ते आमी एक 3 पेजीचो लेटर तांकां करून दाखयला. म्हणजे त्याच शोआन आमी उलयतना आमी जनरल उलयताले, सावंड सारको ना, हें सारकें ना. अरे त्या शोआक कितें जालें? त्या शोआन देर आर परफॉर्मर्स, मेल परफॉर्मर्स, फिमेल परफॉर्मर्स. फिमेल परफॉर्मर्स उलयतना तेजो वॉयस फाटल्या 6-7 रोज पळय आहा ते कोणच्या सायडीनी रोज खुर्च्यो आहा त्यो ऑडिटोरियमांत तिका आवाजूच येना. हांव ते सावंड टीम आहा तांकां घेवन शो चालू आसतना तांकां घेवन त्या सिटीर बसोवन दाखयले आनी तांकां म्हणलें तुमकां आयको येता. त्यांनी मान्य केलें की तांकां हाटल्यार कांयच आयको येना. मागीर आमी बोर्डार गेले, कन्सोलार घेवन बसोन आमी ते वॉल्यूम वाडोवपाचो प्रयत्न केले उपरांत तिका चूम फिडबॅक सावंड येता. फिडबॅक सावंड म्हणजे कितें तुवें तो सिस्टमाचो तुवें हें आहा तो पावर आहा तो पीक जाला. पीक जाले उपरांत मागीर तो सिस्टम आवाज करूंक लागलो. लायटी बद्दल हांव तुमकां सांग, सावंडाचे आमी 2-3 पॉयंट बरयले. हांवें तुका एक सावंडाचें उदाहरण दिलें, लायटीचें एक उदाहरण दिता. गांव जाला जाणटो शो आहा न्हू, तो सेट आहा पळय, तो सेट 2 भाग आहा त्या सेटाक, 2 भाग आहा. एक भाग म्हणजे ते बालकांव आहा घराचें. एक केन्ना राजदीप, सुची आनी बाकीची टीम बालकांवान येवन एक्टींग करता. म्हणजे ते घरा भायर उबे आहा आनी कोण घरा भायर येयला आनी तो सीन चालू आहा. तो सीन चालू आसतना तीच पळय भाग आहा सेटाचो, त्याच भागाक आमकां लायट जावं, पूण तशें जायना. आख्खेच लायट म्हणजे आख्खो सेट लायट जावं जाल्यार चालू कर, नाका जाल्यार बंद कर. एरिया लायट ना पळय, म्हणजे स्पेसिफीक लायटींग स्पॉट आसता त्या एरियेक स्पेसिफीक लायटींग करूंकच जायना. मागीर ते घरा भितर येयले आतां ते बालकान ना, आतां ते हॉलान आहा तेंच्या घराच्या हॉलान आनी थिंगा तो तेंची चर्चा चालू आहा, थिंगा एक्टींग चालू आहा. तो आमकां लायटाक जावं, ते जावंक शकच ना. मागीर तो दुसरी एक गजाल सांगता ते ही चेंजेस द डेकोर ऑफ हिज हाऊस इन द प्ले. दॅट इज एन इम्पॉर्टंट पार्ट ऑफ द प्ले. ही चेंजेस द डेकोर, म्हणजे घर तो रेनोवेट करता, नये घर बांदता. आतां आदले घराचे आदले लायटींग जाय आसलें, नये घर जाल्या उपरांत तेजे लायटींग चेंज जावंक जाय. ते लायटींग इफेक्ट मेळच ना. म्हणजे तुम्ही हॅलोजीन लाया आनी तुमचो शो करा, तुम्ही कितलोय बरो सेट बांदून येया, लायटींग आमी तोहोप दितलो तुमकां, ते सेट सामके बेकार दिसतले. हे लायटिंगाचें जालें. सावंडाचें हांवें सांगलां, स्टेजाचे प्रॉब्लेम सांगता. आतां राजदीपाच्या प्लेयान सावंड क्यूज आहा, एका वेळार तेणें ट्रॅक वाजोवचो पडटा. तो ट्रॅक वाजोवपाक एका मनशाक स्टेजीच्या मदें बसचो पडलो, आमच्या मनशाक स्टेजीच्या मदें. आनी स्टेजीची पल्ली उगडल्या आनी तेजी तकली थिंगा भायर सरता स्टेजी मदें.
हे नाका जाल्लें कित्याक भायल्यान सारकें करूंक ना. तो पळय ट्रॅक वाजयता तेका सुविधा आसूंक जाय, हुंय तेका बसूंक जाय, तेका सुविधा आसूंक जाय. तेका ग्रीन रूमान बसून ट्रॅक वाजोवंक जाय, तिका सुविधा आसूंक जाय. तेका हिंगा विंग्सान बसून ट्रॅक पे करूंक जाय, ही शूड हॅव द फेसिलिटी ओवर देट, ही शूड हॅव द फेसिलिटी इन द कन्सोल. पूण तेणी कितें केलां, भायल्यान तिगाच आहा म्हणजे तुमचो ट्रॅक वाजोवंक जाय जाल्यार तुमचे मदें एक तिका मनीस आसता. हें कितें नाका जाल्लें? आनी तो सावंड जो पळय चलतालो म्युजिकाचो, सावंड चलता तेन्ना सुरवातलें म्युजीक त्यो वायऱ्या पसून त्यो सारकें ना. सावंड म्हणजे म्युजीक सारकें दिवपाक मेळना अशें तरेची परिस्थिती. राजदीपाक हांवें सांगलें की आमी आमचे मायक घेवन येवपाचें. राजदीप म्हाका म्हणून लागलो ना, तेणी आमकां अलाव करूं. आतां आमकां अलाव करना आनी दुसऱ्यांक करता हेजेर हांव ज्ञानेश बाबाक सांगता मातशें उलय, कित्याक थिंगा एक इव्हेंट जाल्लो, ज्ञानेश बाब तुमकां सांगतलो हाव दे आर बीइंग व्हेरी व्हेरी सिलेक्टीव. ताचे पयलीं आनी एक गजाल सावंडाच्या बद्दल सांगता, सामकें आर्टिस्टाक इम्पॉर्टंट आसता की नाटक जेन्ना चलता तेन्ना मॉनिटर आसता तुमकां. सावंड बॉक्स लोकां खातीर आसता, तुका मॉनिटर आसता. सो तुका तो सावंड आयकुपाक येता आनी तूं कम्फर्टेबली फीडबॅक मेळटकर काम करपाक शकता. ही एक गजाल, ते मॉनिटर थंय ना. दुसरें अशें आसता की फाटल्यान ग्रीन रूम जो आसता, ग्रीन रूमाक मॉनिटर आसता. कित्याक म्हजो सीन केन्ना तो म्हाका तें आयकून म्हाका कळटा आनी हांव ग्रीन रूमांतल्यान ड्रेस करता आनी भायर सरता. आशिल्लें हय, ग्रीन रुमा मॉनिटर आशिल्लें. ग्रीन रुमा मॉनिटर आशिल्लें तें खबर आहा न्ही, तेंय मॉनिटर ना. आतां जालो अशें की एसेंब्ली भितर जो रिप्लाय दिला, त्या रिप्लाया भितर एक रिप्लाय आसा जुडी आलेमांचो, तुमी मुद्दम काडून पळयात. लास्ट दिसाक एसेंब्ली सोंपली पळय न्ही, त्या दिसाच्या हातूंत भितर ही एसेंब्ली गेल्यार तुमकां रिप्लाय मेळटलो, हांव हाडपाक विसरता हांव. तातूंत भितर तें सगळें पयलींचें सामान खंय गेलें हाजो कंप्लीट रिप्लाय दिला. तो पळयल्यार तुमी अजाप जातले. शांतीनेन एक फ्लॅट आहा कला अकादमीचो, थंय वचून सगळे स्पॉट उडयल्यात. थोडे आसात ते काडून थोडे हांगा हाडून दवरला, थोडे काडून साखळी दिला, थोडे काडून आनी खंय दिला. आनी सद्या कला अकादमीक केंयी वापरना, नवे आसा ते चलना. तातूंत जाय ते स्पॉट दितात आनी अशें मॉनिटर पसून ना. म्हणजे कशें कलाकारान काम करप हाजेर तुमी विचार करात. आनी एकूच पॉयंट घडये सांगचे पयलीं म्हाका विसरलो हांव हेजो सांगपाचो. हें नाटक जें आसा तें नाटक म्हादयेचेर आसा. हें नाटक एक्चुली सरकारान स्पॉन्सर करून सगळीं गांवांनी दाखोवपाक जाय. कारण म्हादयेचेर जागृती हें नाटक करता आनी ती जागृती आज सरकाराक म्हणून आमकां सगळ्यांक गरजेची आसा. आमी विचारपाक सोदता सरकाराक की ह्या कलाकारांच्या ह्या हाज्या नांवान म्हादयेचेर आवाज काडटा तो बंद बी करना न्हू तुमी. कोणे तरी म्हादयेचेर आवाज काडूच न्ही बी अशें कितें तरी तुमगेलें चल्लें ना न्हू. कित्याक हाजे पयलीं ह्या सरकारांतल्या लोकांनी कर्नाटकाक वचून तांच्या हातूंत भितर तें भाशण दितना थंय तांचे बरोबर हातांत धरल्यात. सो हें कितें म्हणून तें आमकां कळना. हे म्हादयेक लागून आवाज बंद करपाचो प्रकार काय कलाकार बोवाळ करतात म्हणून तांकां बंद करपाचो प्रकार आनी दोनी गजाली एक केल्यात तेंय बी आमकां समजना. खंय म्हणजे वेगवेगळ्या प्रकारचे कार्यक्रम जातात कला अकादमीत. नाटकां जातात, संगीत महोत्सव जातात. ज्ञानेश मोगे वचून पयलीं सांगता, ज्ञानेश मोगेक तुमी सगळे वळखता आसतले, हांव मुद्दम सांगता. ज्ञानेश मोगे स्वता कला अकादमी भितर म्हणजे तो स्टुडंट आसतना तो नाट्य करतात, पूण कला अकादमी भितर नाट्य प्रशिक्षण घेतलां. सगळी टॅक्निकल गजालींनी नाट्य प्रशिक्षण घेतलां आनी ताजे नंतर फाटलीं कितलींशींच वर्सां बरे बरे नाटकाचे प्रयोग डायरेक्ट केल्यात. सगळी कला अकादमी डिटेला भितर खबर आसा आनी त्या अधिकारान तो उलयता. तर वेगवेगळ्या खंयच्याय नाट्यगृहांत खंयच्याय थिएटरांत वेगवेगळ्या तरेचे कार्यक्रम जातात. थंय आसलेल्यो गजाली वेगवेगळी साधनां इक्विपमेंट्स लायट्स जावं किंवा सावंडाची ती सगळ्या तरेच्या कार्यक्रमांक पुरेशी आसता अशी ना, ती पुरक आसता अशी ना. ती अनेक असे कार्यक्रम जातात ज्या वेळार ते सादर करते जे कोण ते प्रोग्राम करतात ते आपले इक्विपमेंट्स घेवन येतात आनी ते लायतात बी थंय. वो रायट आसपाकूच जाय. आतां कला अकादमीन आमी सुरवाती पासून आतां तेजें नूतनीकरण जाल्ल्यार कला अकादमी नवीन नाटक करून सादर करतात ते भायल्यान तांकां सावंड बी घेवन येवचो पडटा म्हणून आमी टिका केल्लीच. कित्याक टिका केल्ली की भायल्यान हाडटा म्हणून न्हू, की जी कला अकादमीन आसपाक जाय साधनां ती थंय ना म्हणून टिका केल्ली, म्हणून हाडचें पडटा म्हणून. आतां उलटें हेंच्यांनी कितें केलां तर जी आसा तीच तुमी वापरा, तुमकां दुसरी वापरपाक मेळची ना अशें कितें तरी केलां.
आणि अशें कोणाक केलां तर जे कोण गोंयचे स्थानीक नाट्य कलाकार आसा त्यांच्या खातीर हो रोल आसा. त्यांच्या पयलीं 2 दीस पयलीं जो कार्यक्रम जाल्लो तेका हो रोल ना. तेंच्यांनी आपली स्वताची इक्विपमेंट हाडले, सावंड हाडलो आनी ते सादर केले. तो विनोद कॉमेडियन स्टँडअप कॉमेडी श्रीवास्तव होतो बायलेचे सुनील गोंयचो कलाकार न्ही, तो भायलो कलाकार करपाक शकता. भायलो कला म्हणजे फाल्यां संगीताचे कार्यक्रम जातले तेकाय भायले सावंड येतलोच, कित्याक तांकां विशिश्ट तरेचो सावंड जाय, तर तेकाय तुमी अलाव करचे ना. तर हे अंधेर नगरी चौपट राजा म्हणून एक धडो आसले आमकां. हे धडो साक्षात आतां थंय सादर जाताना आमकां दिसता की अंधेर नगरी चौपट राजा कितें म्हणजे असले कितें तरी नवीन नियम काडप आनी म्हणजे जे कोण स्थानीक कलाकार आसा तांकां त्रासान घालप. कसलोच विचार ना. गोंयच्या कलाकारांक भायल्या नदी ना आपण जे म्हणटा हय हाज्या पयलीं प्रोग्राम जालो आनी तेन्ना भायर सोड खरें म्हणजे ते सिलेक्टीव आसा. आतां थंयसर सांगलें एका ना जालें कितें बॉम्बेचे नाटक जालें कितें आमी जेन्ना बोवाळ घालप आनी प्रेसान ताजेर वेवस्थीत आवाज उखळ्ळो ताजे नंतर आतां हो रूट काडला. मदीं इनोग्रेशन तेका घेवन ना तांकां सांगलां आतां राजदीपान जेन्ना नाटक करपाक गेले तेन्ना सांगलां की आमी आतां रूट काडला, तुमकां भायल्यान साऊंड सिस्टम हाडपाक मेळची ना. आनी हे कोणाक फक्त गोंयचे कलाकारांक, गोंयच्या ग्रुपांक स्पेसिफाय केला तशें सांगतात ते तुका हाडपाक मेळची ना. करून हाडूंची ना, हाडूंक दिना. राजदीपाची जाल्यार वचून विचारात, तांकां थंय सांगलां. आतां हें जर जालें जायत जाल्यार हें सरळ डिस्क्रिमिनेशन. हांगा प्रश्न आसा आमी गोंयच्या सगळ्या कलाकारांक उडो मारतात की हांगा गोंयची कलाकारांक वेगळी वागणूक आनी भायले कलाकारांक वेगळी वागणूक. भायले कलाकारांक जाय तें दिवपाचें, सावंड जाल्यार सावंड हाडात, सगळ्यो गजाली दिवपाच्यो. आनी गोंयची कलाकार जेन्ना आसात तेन्ना हांगा तुमकां भायली सिस्टम हाडून कला सादर करपाक मेळना. ह्या गजालीचो कला राखणमान खर निशेध करता आनी गोंयच्या सगळीं कलाकारांक म्हणून मारता की आतां तरी भायर सरात ह्या गजालीचेर, कारण हें सरळ डिस्क्रिमिनेशन जावपाक लागलां. आनी आसा ती वापरात म्हणून थंय सारकी सावंड सिस्टम ना, थंय सारकी लायट सिस्टम ना, थंय बाकीचे इन्फ्रास्ट्रक्चर सारकी ना. हें स्वता मुख्यमंत्र्यान मान्य केलां विधानसभे भितर. आनी तें आसून पसून आनी वचून त्या जाग्यार घालून आसतना पसून तुमी हांगा आसूं तें करात आनी कला सादर करात. अशे तरेची हीन दर्जाची कंप्लीट डिस्क्रिमिनेटरी वागणूक जी आसा जी गोंयच्या कलाकारांक दितात ताचो आमी खर निशेध करतात. आनी ह्या गजालीचेर बेगोबेग सारको उपाय काडचो आनी गोंयच्या कलाकारांक न्याय दिवचो म्हणून आमी मागतात. हो एक राजदीपाचो प्रश्न ना. राजदीपाच्या हातूंतल्यान आमकां गोंयच्या कलाकारांक वागणूक कशी दितात तें समजलें. ही गोंयच्या सगळी कलाकारांक फाल्यां तियात्रिस्टाक आमकां सगळ्यांक ही परिस्थिती येतली. देखूनच शिटूक करपा खातीर आमी सगळ्यांक सादूर करपा खातीर आनी शिटूक करपा खातीर आमी ही प्रेस कॉन्फरन्स घेतल्या. हो प्रश्न फक्त राजदीपाचो ना, राजदीपातल्यान कळ्ळें गोंयच्या सगळी कलाकारां खातीर नंतर हें भोगचें पडटलें. ही परिस्थिती ह्या हातूंतल्यान सगळी उक्ती जाल्ली आसा. इतकेच न्हू, कला जर अशा तरेचे सतत चालू रावले की लोकलांक आनी चड करून तांकां प्रश्न विचारपी लोकांक अडून दवरप हें जर चालू रावलें जाल्यार आमचो जो कला राखण मंडळ आसा तो सदांच ह्या कलाकारांच्या फाटल्यान उबो आसतलोच. म्हणजे तांकां म्हणजे ज्या तरेन हें प्रकरण आमी हाताळ्ळें आनी ज्या तरेन तांकां प्रत्युत्तर आनी ज्या तरेन तांकां सगळें आनी इवन आमी फोन सुद्दां केले हे अशें तशें काय म्हणून आनी ज्या तरेन सगळें रिएक्ट जावंक लागले तेन्ना मागीर ते सावध जावन तेंच्यांनी मागीर ते मातशें मावाळ दवरून कशी ताका परवानगी दिली. पण हें म्हणजे कशें की आतां बोट घालून दिलो पूण फाल्यां मागीर फुडें तेजो कितें हें जायत सांगूं येना. सो पण आमी बी ओगी रावचे ना की समजा आमकां कळ्ळें आतां पर्यंत बरें जालें हें सगळें प्रकरण की आतां पर्यंत सगळे कलाकार भिकुरलेले आसले. पण ह्या सगळ्या प्रकरणात खूब जाण एकठांय येयल्या, बरेच जाण एकठांय येयल्या आनी कळटा आनी खूब जाण येवन सांगताय बी हें अशें आसा हें अशें आसा. अशा वेळार फक्त सहानुभूती दिवन न्हू तर योग्य तरेन सारकें पावलां उचलून आमी तेजो माग घेतले. आनी ही गजाल जी आसा ती गजाल सरळ कलाकारांक चिथोवपा सारकी कृती आसली. सरळ सांगू तुमी चिथयता जाल्यार आमकां बरें, आमचें आंदोलन आनी व्हड जातलें, आमचें आंदोलन आनी व्हड जातलें. पूण आमचें आंदोलन व्हड जालें आनी तेजे म्हणून प्रश्न सुटना न्ही. शेवटी आमी एकठांय कित्या खातीर आयल्यात प्रश्न सोडपा खातीर ही गजाली जाग्यार करच्यो म्हणून आमी आयल्यात.
त्यो तुमी जाग्यार घालनात आनी वेल्यान तुमी अशे तरेचो अन्याय करतात आनी तुमी हें करतात आनी तुमी म्हणलें म्हणटकर आतां ओके आमी सिस्टमान गेले त्या प्रमाणे राजदीपाक लेटर दिली न्ही आनी सांगलें की तूं पयलीं दिली ना म्हणून राजदीपान सगळ्यो गजाली वेवस्थीत ग्रिव्हन्सीस आहा त्यो ग्रिव्हन्सीस मांडल्यो ताजे नंतर काल राजदीपान व्हिडिओ घालो ओके चल पयलीं उलयलो म्हणून तुमी हें मरे राजदीपान लेटर दिलें आनी हें केलें सगळी गजाली आमी सगळीं कलाकारांक हें करतात की तुमी हाजे नंतर जे प्रयोग जर करतात आनी कंडिशन तुमचेर घाली जाल्यार तुमी बी लेटरां दियात आनी लेटरां थंय तुमी ताजी कॉपी चीफ मिनिस्टराक आनी सगळ्यांक पसून धाडात आनी ताजे नंतर ह्या गजालीचेर आवाज काडत आमी तुमचे बरोबर सदांच आसतले कारण हो प्रत्येक गोंयकार कलाकाराचेर केल्लो अन्याय भायल्यान जाय कितें सुविधा मेळटात आनी गोंयकारांक अशें करून फोंड्या कलेचो गळो घालपाचो प्रयत्न हो सरळ सरळ गोंयच्या कलाकारां कडेन कलेचो गळो हे फक्त कलाकार मनीस न्हू की बाकीची जी थिएटर्स आसा रवींद्र भवन आसा राजीव कला मंदिर आसा थंय सुद्दां अशा तरेचे प्रकरणां जायत आसता स्पर्धेच्या दरम्यान जाता बाकीच्या कार्यक्रमाच्या दरम्यान जाता ह्या कार्यक्रमाचो सुद्धा किंवा ह्या कार्यक्रमांनी सुद्धा जे अशा तरेचे डिस्क्रिमिनेशन जेन्ना जातले तेन्ना आमी थंय पावल घालतलेच आमचे हस्तक्षेप करतलेच सरकार कितलो तेंप आमचो हें पळोवपाक सोदता तेंय बी पळोवया हें खंयची कसले तरेचें राजकारण खेळटा कलाकारांक गोंयच्या कलाकारांक भायलो सोडना बरेच कलाकारांक सोड बरोबर ना कलाकारांचे इक्विपमेंट बरोबर न्ही हे सगळें फक्त आमी म्हणटात सुद्दां म्हाका जर काय हाडूंक जाय म्हाका जर ना म्हणटात ते कितें करचें ना मुळात सूड घेवप ही जी वृत्ती चालू आसा न्हू तेचो आमी पयलो निश्चित करतात सूड घेवप कलाकार म्हणजे हेंचे आवाज कोण उठयता तेका आडमेळे हाडप हेचो आमकां हो पयलो भाग तेचो आनी दुसरें हें की स्थानिकांक कित्याक ना हो दुसरो भाग आज पर्यंत गोंयच्याच न्ही भारताच्या न्ही जगाच्या इतिहासा भितर आनी हांवें मुद्दम म्हणटा जगाच्या इतिहासा भितर परत परत सिद्ध जालां जेन्ना खंयचेय सरकार अशे तरेन साहित्यिकाचो लेखकाचो कलाकाराचो हांचो गळो चिड्डुपाचो प्रयत्न करता तेन्ना ते प्रत्येक करतल्याक म्हारग पडला आतां तरी सरकारान जाग्यार येवचें आनी ह्यो गजाली ज्यो आसात त्यो गजाली जाग्यार घालून कलाकारां वयलो अन्याय बंद करचो हें आमी मागतात नाजाल्यार इतिहासाची पुनरावृत्ती जातली हें सरकारान लक्षांत दवरचें आनी तूं कंट्रोल हांव म्हणटा हो पळय लेटर आमी तुमकां कॉपी दिता हेज्या आदी गोंयांत पुर्तुगेज राज आशिल्लो आनी इंडियेक ब्रिटीश राज आशिल्लो खंयच्याच सरकारान खंयच्याच मुर्खान असले कांय लेटर कोणाकूच बरयलेले नाशिल्ले दीस कायंड ऑफ लेटर हॅज नेवर बीन रिटन दीस इज एब्सोल्यूट रिडिक्युलस हो लेटर आमी फ्रेम करून दवरपाचो आहा कित्याक असले लेटर आमच्या हिशोबान केन्ना इतिहासान कोणें बरोवंकूय ना आनी बरोवचेंय ना हें पळय ह्या लेटरान बरयलां तें दीस इज एब्सोल्यूट म्हणजे सरकार सामको तकलेन पिसोल्ला कशें दिसता हो तुमी वाचचो आनी हो पळय लेटर आहा तो लोकां मरेन हाडपाचो आनी डिस्ट्रिब्यूट करपाचो हे जे पळय हेजी पळय उतरां तेणी वापरल्या ती तुमी आहा पळय तुमी लोकां मरेन व्हरपाची म्हणून आमी मागणी करता थँक्यू Watch on Herald TV.